सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 2 वोळ 40 1 ते 50 2 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 2 verses 41 to 52. भुरगो जेजू देवाळांत. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेतली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेंचे बरिस्ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती फाटीं परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हें ताची माय बाप नेना जाली. तो पयनारांच्या पंगडांत आसतलो म्हणून लेखून एक दिसाची वाट चलोवन ती फाटीं आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. शिकोंदरा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो. आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जंतीकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तो ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव वोट खंती दुखान तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणून तुमी नेनासल्यात. ताणें उलयलेल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे सांगता नाजरताक फाटीं आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे माथेन ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जागून दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका ख्रिस्ता. तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. त्याच जेजूच्या देवाळांत जेजूक मेळोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, आयची शिकोवण आयकल्ल्या उपरांत हांगासरल्या भुरग्यांक, तशेंच हांगासरल्या आवयांक आनी हांगासरल्या बापायांक इल्ले सुरसुरे भोगतले. कित्याक ही सत आमकां पयलें कळीत जावंक नात गी म्हणून. तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. तुमच्या भुरग्यांक आज तुमी सोदून गेल्यार ते खंयसर मेळटात. ह्या तुमची भुरगीं खंयसर वचून पावल्यांत. ह्या खंयसर ती सुकल्यांत. ती मात्र न्ही, आमी खंयसर सुकल्ल्या. आज आमी हांगा आसा देवाळांत वय, पूण संवसारांतलो जायतो लोक आसा संवसारांत. कोण देवाळांत आनी कोण संवसारांत. देवाची भुरगीं देवाळांत, सैतानाचे भुरगीं संवसारांत. हांव सांगना, देवाचे उतार सांगता. देवाची भुरगीं केन्नाय पळोवंक मेळटात देवाळांत, सैतानाची भुरगीं केन्नाय पळोवंक मेळटात संवसारांत. कित्याक ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? जुवांचे पयलें पत्र 5:19 ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? हो संवसार चलयता कोण? संवसारांत सगळ्यांक आडवाटेक वडता कोण? ऐका,
सगळो संसार सगळो संसार सैतानाच्या पदवेकाला आसा. सैतानाचे पदवेकाल आसा देखून हांव सांगताना तुमकां दुखोवंक पुरो या आयकतल्यांक तुमकां न्ही संवसारांत आसलेल्या आयकतल्यांक बेजार जावंक पुरो. देवाची भुरगीं देवाळांत देवसाराची भुरगीं संवसारांत. कित्याक उडापणाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 12 आनी ओळ 9 कितें म्हणटा सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वरता कोण ऐका त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार देवसार वा सैतान म्हणतात. सैतान म्हणतात त्या त्या सगळ्या संसाराकच सगळ्या संवसाराकच आड वाटेक वडता. आड वाटेक वरता. त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. देखून हांवें तुमकां सांगलां विलपीचे एक पद गत जाले गत जाले गत गत जाले गत हाय एम कोणांत आत्मे कित्याक उणे जाले घाय. देवसार आमी संवसारांतले आत्मेका मायताव मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता. लुसिफेराची वर्दी घेवन तांकां सिजयताव आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यान सिजयताव. आज हें सत आयकतना आमकां कोडू लागूंक पुरो. देखून हांवें सांगचें देवाचीं भुरगीं देवाळांत देवसाराचीं भुरगीं संवसारांत. रोमाकारां पयल्या पत्रांत 12:2 कितें म्हणटा ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात म्हणटा देवाचे उतार. रोमन्स चॅप्टर 12:2 रोमाकारां पयल्या पत्रां 12:2 या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. कितें बरयलां या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. संवसाराची साल तुम्ही आदारी नाका जावं पुरो केवळ हांगासर पुनरुरान मात्र हें चलता. आज मात्र न्ही जीनभर वर्सभर आमी संवसाराची साल हांगा आदारी ना. हांगासर मात संवसाराची साल आमी आदारी ना. देखून हांगा नेकेत्रां काळानात जिगी बिगी लायट पेटानात या की कुसवार हांगा रास पडना या जिगी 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 जावन चिमुसताय हांगा दिसना. या कोणी हांगा मेकअप केल्लें लिपस्टीक घालून येवन या हाय हिल्स घालून टक्कू टुक्कू प्लीज लुक्क म्हणलें आमकां आयकूंक या पळोवंक मेळना. कित्याक हांगासर संवसाराची साल आमी आदारी नाव. कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं म्हणलें आमी जनाव. तेंचो वास मुखार जुआंचे पयलें पत्र 5:19 मुखार वास सगळो संवसार सैतानाच्या पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे मन आमी जाणाव. सगळो संवसार सैतानाच्या पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे मन आमी आमी जाणाव. कोणाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी. देखून चीत दिवन आयकायचें उतार केवळ ह्या घडये मात्र न्ही आमी देवाची भुरगीं. खंय आसल्यार केन्नाय जाल्यार खंयच्याय वेळार खंयच्याय काळार खंयच्या जाग्यार आमी कोणाची देखून संवसाराची साल आदारी नाकात. आनी कोण संवसाराची साल आदारता तो संवसार आसो कोण देवाची साल आदारता तो देव आसो. आज आमकां इल्ले सुरसुरे भोगूंक पुरो म्हळें हांवें. कित्याक आमी खंय आसल्या आमी कितून पयस पावुल्ल्या मात न्ही आमची भुरगीं कितून पयस पावल्यांत ह्या पावुल्लीं ह्या पावतेलीं. हाच्या पयल्या वचपांत सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 1 एल्कानाक 2 बायल्यो आसल्यो. एल्काना म्हणल्याक सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 1:2 कितें म्हणटा एल्कानाक 2 बायल्यो असल्यो. एल्कानाक 2 बायल्यो आसल्यो. एकल्याचे नाव अन्ना एकल्याचें नाव हान्ना आनी एकल्याचे नाव फेनिन्ना आनी एकली पेनिन्ना.
एकली हान्ना आनी एकली पेनिन्ना. फेनिनाक भुरगीं आसली पेनिन्नाक भुरगीं आसलीं पूण अन्नाक भुरगीं नातली. अन्नाक भुरगीं नासतलीं. पेनिन्नाक भुरगीं आसोनी कशीं आसलीं. पेनिन्नाक भुरगीं आसलीं पूण ती संवसाराची जावन आसलीं. कित्याक त्या 6 वर्सांत भुरगीं आसात म्हणून घोव आसा म्हणून घोवान म्हाका भुरगीं दिल्यात म्हणून ही पेनिन्ना कितें करता 4थ्या वळीन तावन 7 वळ पर्यंत ऐका. ज्या दिसा एल्काना बली भेटयतलो त्या दिसा तो आपले बायले फेनिनाक आनी तिच्या सर्व पुतांक आनी दुवांक एक एक वांटो दितलो. पुती आसले दुवे आसल्यो. पेनिन्नाक पूत एकलो न्ही पुतांक आनी तूं एकली न्ही दुवांक. जेन्ना एल्काना वचून बली भेटयतालो बली भेटून जाल्या उपरांत मागीर देव असो म्हणटा देवाक ह्या जाका असो म्हणटा ह्या जाकाक तुजो म्हणटा तुका घेवन येता न्ही. आनी तो कितें करतालो. पूण तो अण्णाक दोडो वांटो दितालो. पूण पेनिन्नाक कितल्यान दितालो. ती वळ वाच पयलींची वळ. ज्या दिसा एल्काना बली भेटयतलो त्या दिसा तो आपले बायले पेनिन्नाक आनी तिच्या सर्व पुतांक आनी दुवांक एक एक वांटो दितालो. एक एकच वांटो दितालो. पूण तो अण्णाक दोडो वांटो दितालो. अन्नाक भुरगीं नातलीं जाल्यार तो अन्नाक दोडो वांटो दितालो. आनी मुखली वळ कित्याक सर्वेस्परान तिका वांज केल्ली तरी ती वांज केल्ली तरी तो तिचो मोग करतलो. पळयानी तरी हांगा असल्या बापायानो एल्काना बरी तुमी जाताना. हांगा असल्या आवयानो तुमी हान्ना बरी जाताना. हांगा असल्या बापायानो तुमी जुझे बरी जाताना. हांगा असल्या आवयानो तुमी मरिये बरी जाताना. हांगा असल्या बापायानो तुमी जाखारी बरी जाताना. आनी हांगा असल्या आवयानो तुमी एलिझाबेथी बरी जाताना. देवा आतां मेळिल्लीं भुरगीं देवाचीं जातात आनी देवाळांत उरतात. ह्या सत तुका म्हाका आमकां कळीत जातलें. एल्काना बरी हांगाचे बापय ह्या जुजे बरी ह्या जाकारे बरी तुमी बापय जाताना. देव बिरांत इच्छे जाताना नितीवंत मनीस जावन जियेताना. तशें हांगा असल्यो स्त्रियो हान्ना बरी एलिझाबेथ बरी ह्या मरिये बरी देव बिरांतीन जियेताना. तांकां फावो जाल्लीं तीं भुरगीं देवाच्या तेंपलांत तीं सेवा करून जियेलीं. आज आमचें जिवीत कितें जालां संवसाराचें जालां देखून ना आमकां देवाचो परिपूर्ण आदार ना आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद बेसांव. देखून आज हांव चिंतून नियाळ करनासलो. जेजूचो जल्म जाला. जेजू संवसारान मनीस जावन जियेला. जेजू 33 वर्सांच्या प्रायार संवसार सांडून गेला. पूण जेजू मनीस जावन आयिल्ल्याचो या उद्देश कितें. आज कित्याक आनीक बाळोक जेजू कुत्तदान रावल्यात या कुर्सायल्या जेजू कुत्तदान रावल्यात. उडोलो ह्या भयणीन कितलें बरें मागलें न्ही म्हजो जेजू गर्दनाच्या गोट्यान ना. म्हजो जेजू कुर्सार उमकाळो ना. म्हजो जेजू म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू. आई लागीना रावू लागीना आमी ताका घेवन आसावंगिना. जेजू आयला म्हज्या काळजान आयला म्हज्या काळजान हांव संतोसता. जेजू रावला म्हज्या मनांत रावला म्हज्या मनांत. देखून आज ह्या केन्नाय तुमकां कोणीय सारल्यार एकच जाप जायची तुजी आनी म्हजी आमची. म्हजो जेजू गोट्यांत ना. म्हजो जेजू फोंडांत ना. म्हजो जेजू कुर्सार उमकाळोन ना. म्हजो जेजू म्हजे सवें म्हज्या काळजांत बिडार करून आसा. विंसून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलां. विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें. जिनयेच्या पयनार सोमिया
म्हजो करमगत जिनियेंतल्या हरी एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तूं जिनियेच्या पैनार सोमिया म्हजो करमगत जिनियेंतल्या एका गरजान आत्ता मिस सुरू जावच्या पयल्यांत एक ल्हानशें गडीत काल जाल्लें गडीत शारानान सांगलें भावारवाणीक शेजारची आयली काय शारानाच्या डॅडीक जंबाबाक हॅपी क्रिसमस म्हणून ते दाळा तो आतां ताजी प्राय 87 वर्सां जाल्यार रे सारको ताका उडाक स्नान जाल्यार रे ताणें म्हळें खंय जेजू आनीक बाळोक जावन उरोंक ना तो व्हड जाला खुर्सार मरोन तो जिवन जाला म्हणटाना न्ही आमचे बर्थडे आमी करता न्ही अंकल म्हणटाना ताणें म्हळें खंय बर्थडे करता तूं घालें ल्हान बालशें जावन आयला गी म्हणालें तिका सुवडत जाल्ल्या तिका तुका जालें ल्हानशें बालशें जावन आयल्या गी तूं व्हड जावन आय मागीर तुजे कडेन कांय उतार ना ल्हानशें घडीत ह्या प्रयार जाल्यार ताज्या मतीन सारको उडास ताका उराना जाल्यार कशें दे पवित्र आत्म्यान ताका प्रेरान दिलें पळय सांगूंक तें सत देखून आज बाबांनी सतां तुवें मानून घेतल्यार मात तुका सुटका आज जायते नोडोवन मागतना म्हणलें न्ही एका भयणीन मागलें 3 वर्सां पयलीं तें सत उगडापें जाल्लें पूण जेजूक वेंगच्या बदलाक घर वेंगलें आनी घर सांबाळच्या ह्या तांकां सांबाळच्या वडीलनीक तिणें वेंगलें पूण गत कितें जाली आसलो दुडूय काबार जालो भलायकी बिगडली समाधानी बिगडलें सगळें बिगडलें न्ही पूण आतां 3 वर्सां उपरांत जाल्यार परत हें सत उगडापें जाताना घर नाका म्हाका संवसारांत थोड्या दिसांक सांबाळची ह्या संवसारी जिविताची वडील म्हाका नाका पूण म्हजे सवें रावसो जेजू म्हाका सदां काल सांगात दिवचो जेजू म्हाका जाय आनी म्हाका त्या घरांत रावंक नाका ह्या म्हाका कोण पळय पोसता ह्या सांबाळटा तिजे सवें म्हाका रावंक नाका म्हणून एका भयणीन वडोल मागलें वय मू संवसारी मनीस तुमच्या सांगात सदां काळ आसतात गे पूण कोण एकलो आसा आवयच्या कुशव्यात तुवें सांबाळलाय होरी एका विघ्नांत तुवें निवारलाय आवयच्या कुसव्यात तुवें सांबाळलाय होरी एका विघ्नांत तुवें निवारलाय जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो पूण हन्नाक भुरगीं नात ती वांजडी म्हणटाना संवसारी मनीस तिका खंयच्या तरान लेखता ऐका मुखली वळू सर्वेस्परान तिका वांज केल्ली देखून तिची प्रतिस्पर्धिनी तिका केणटली तिची प्रतिस्पर्धीन म्हळ्यार कोण पेनिन्ना जाव तिका कितें करतली केणटली आनी चिडयतली संवसारी मनीस तुका खेणटात संवसारी मनीस तुका चिडयतात पूण हन्ना बरी देवबिरांतीची तूं जाल्यार कितें तुका राखोन आसा मुखार ऐका वर्सान वरस अशें घडतलें वर्सान वरस अशें घडटलें हर एक पोटी ती सर्वेस्पराच्या मंदिराक वेताली तेन्ना पेनिना तिका चिडयताली देखून एक दीस ही कोण हन्ना येता खंयसर न्ही धाकटरां सरशी तुमी पळय काजार जावन 4 वर्सां जालीं 10 वर्सां जालीं 20 वर्सां जालीं कोणा सरशी नवतात धाकटरा सरशी आनी कोणा सरशी पूण हांगा हन्ना खंयसर वेतली सर्वेस्पराच्या मंदिराक वेतली आनी पेनिन्ना चिडयतली म्हाका गोवान दिल्यान भुरगीं तुका देव दिता गे पळया म्हणून सारकें समजून घेया पेनिन्ना संवसाराची जावन कितें चिंतताली म्हाका भुरगीं कोणें दिल्यात गोवान दिल्यात पुतांकी दिला दुवांकी दिला तुजो देव तुका दिता गे पळय म्हणून तिका चिडयतली वास्तीवळ पडटलें हर एक पोटी ती सर्वेस्पराच्या मंदिराक वेताली हर एक पोटी हन्ना सर्वेस्पराच्या मंदिराक वेताली तेन्ना पेनिन्ना तिका चिडयतली देखून तुमी हांगा सर्वेस्पराच्या मंदिराक येताना तुमकां कोणी चिडयता जाल्यार हें उतार तुमच्या मतीन कंसया
कोण चिडयतात तांची हे दीस कितें गत जातलें म्हण तुमकां कळटलें. आनी देखून एक दीस अण्णा रडोंक लागली. रडोन ती मागतली. आनी उपरांत 11वी वळ ती केवास तिने अशें एक आंगण केली. ताचे पयलीं 10वी वळ ती सगळीच कंती बरीच जावन खंय बरी जावन त्या देवाळांत ती मागोवन आसतना सर्वेस्पराक प्रार्थना करून लागली सोरस्परा ती उलो मारता आनी दुखां गळोवन रडली. तिने अशी एक आंगण केली. रडता कोणा मुखार, दुखां गळयता कोणा मुखार आनी तिने एक आंगवणी केली. कितें म्हणून दळबारांच्या सर्वेस्परा, तूं तुजे साकरणीचे दळदिरपण पळयताय जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय. पळय आनी सोरस्पराक तो ती उलो मारता. ह्या साखरणीची तूं बिरमत पावताय तर कितें करताय? तूं म्हजो उगडास उगडास करताय काडटाय आनी तुजे साकरणीचेर विसर घालिनाय जाल्यार आनी तुजे साकरणीक एक पूत जल्माचो करशी जाल्यार तुज्या साखरणीक रे. पळय आनी कोणाचे साखर ती कास्ती दिता न्ही गोवाक एल्कानाक. हान्ना ती कास्ती सोरस्पराक साकर न जावन भेटयता. हांव ताका ताची जिणीभर जिणीभर हांव ताका सर्वेस्पराक भेटयतली. आज हें उतार तुज्या मतींत कंसाचे भाव भयणीनो, देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लें हर एक देणें देवाक महिमा दिवचें तसलें जायचें. भुरगीं कोण? कीर्तन 120 आनी 7 वळ 3 सांगता. Psalm 127 तिसरी वळ कितें म्हणटा? भुरगीं सर्वेस्पराचे देणे. भुरगीं आवय बापाचें देणें न्हय. पेनीन चिंतिल्ल्या बरी तुमची भुरगीं तुमची आस्त न्हय. भुरगीं सोरस्पराचें देणें, खुशीचे फळ ताचे हांगासर दान. आवय न्हू तुमच्या कुशीचें फळ ताचे दान. ताचें दान. आज आमच्या भुरग्यांक आमी सोरस्पराक समर्पण करूं ना देखून आज आमची भुरगीं अशीं जाल्यात. पूण हांगा अण्णा कितें करता? ती 11वी वळ परतन वास. तिने अशी एक आंगण केली. अशी एक आंगवण केली. दळबारांच्या सर्वेस्परा, तूं तुजे साकरणीचे दळदिरपण पळयताय जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुज्या साकरणीचेर विसर घालिनाय जाल्यार आनी तुज्या साकरणीक एक पूत जल्माचो तुज्या साकरणीक एक पूत जल्माचो करताय जर हांव ताका ताची जिणीभर सर्वेस्पराक भेटयतली. हांव ताका ताची जिणीभर सोरस्परा भेटयतली. हान्नान सामुएलीक भेटयलो गी ना? मागीर तुमकां आयको मेळटलें. मुखार 20व्या वळीन तावन 20 आनी 8 वळ पर्यंत आमी आयकता. त्याच पुस्तकांत अवस्वर 1 वळ 20 तावन 28. ती गर्भेस्त जाली. पळय आनी सोरस्परान तिचे मागणे आयकले. हान्ना गर्भेस्त जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिने एका पुताक जल्म दिलो आनी पुताक जल्म दिलो. कोणाक? आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें. आनी कितें म्हूण नांव दवरलें? सामुएल म्हणून नांव दवरलें. आनी उपरांत कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका सर्वेस्परा कडेन मागून घेतलो. कोणा वरवीं तो फावो जालो तिका? कोणा कडेन मागिल्ल्या वरवीं कोणें दिलो तिका? तर सामुएल कोण आसो? खाली तिचें वांसपण न्हय कितें म्हणटात ती वांस जाल्ली आनी समाजान तिका बहिश्कार जाल्लो. मात्र न्ही तिची ती अवमर्याद पयस करच्या खातीर ती मागता. पूण देवान दिल्ल्या पुताक सामुएलाक देवाच्या सेवेक भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बापा, आज भेटयता. एका चरख्या भुरग्याक तिणें जल्म दिलो. हांवें ताका सर्वेस्परा कडेन मागून घेतलो. उपरांत एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबासोवे सर्वेस्पराक वार्षिक बळी भेटोवच्याक आनी आपली आंगण फारीक करच्याक शिलोक गेलो. वार्षिक भेटोवणी पळया. मागीर आमकां तूं शुभ वार्तेन ती आयकूंक मेळटलें. वर्सान वर्स एल्काना येता, देवाळाक येता, बली भेटोवंक येता, शिलोक वेता. पूण अन्ना गेली ना. अन्ना गेली ना. अन्ना
एलकाना सांगता वचना तो सवय प्रमाणे गेलो कायदो पाळूंक गेलो मागीर तुमकां कळटलें मोरी आनी जुजय की गेली देवाळाक कायदो पाळूंक असा भार पुढे हाज्या पयलीं हांवें सांग कायदो गी फायदो गी म्हणली शिकोवन हांवें तुमकां दिल्या ती वळ परत वास एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबा सवे सर्वेस्पराक वार्षिक बळी भेटोवच्या वार्षिक बली तुमचो एन्युअल कायदो आसल्या बरी एन्युअल म्हळ्यार वार्षिक पळय मू वार्षिक बली वर्साक एक पावटी कायदो पाळूंक आपल्या कुटुंबा सांगता गेलो म्हणटाना फेनिनाक तिच्या भुरग्यांक घेवन गेलो पूण हन्ना गेली ना सोडकीन चिंतून पळया एल्काना गेलो पेनिन्ना गेली भुरगीं गेली पूण हन्ना ती गेली संवसारी रितीन आचारान करूंक तांचो कायदो पाळूंक हन्ना वचोंक ना त्या वेळार तांचे सांगता हन्ना विंगडच मागीर वेता देवान दिल्लें देणें घेवन देवाचो उपकार बावडूंक ताची स्तुती करूंक ताका समर्पण करूंक वेगळीच वेता तुमकां आयकूंक मेळटलें ते गुंपीन आली गोविंदा जायनाकात वळो म्हणून वळा सांगाता तुमी वळा नाकात आज हन्ना बरी खऱ्या मोगान जेजूस शेया हांवें सांगलां न्ही बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजूसो मिया बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजूसो हांसोन येयात नाचोन येयात आयकोंक येयात हांसोन येयात नाचोन येयात आयकोंक येयात वडल बाबा रोणीनी मागणें केलें न्ही सकड संवसारी रितीन आनी की गम्मात मारना आसात हालीं म्हाका येवंक फावो जालें आज म्हाका येवंक फावो जालें ती सकड एल्काना बरी पेनिन्ना बरी तांच्या भुरग्यांक बरी सांगाता घेवन वार्षिक दाबाजो ह्या पेस्त आचरण करतात पण हांगा एकली आसा हन्ना गेली ना कित्याक वचून तिने आपल्या पतीक म्हळें भुरग्यान पाणो सोडतस ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आनी सदांकाल थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतालें पळया न्ही तुमी वेतात पाटी येतात पोपेर बरपेर पोपेर बरपेर पण हांगा हन्ना म्हणटा परत्यान वाचती वळ भुरग्यान पाणो सोडतस आतां तो बायडशे हांवें ताका पानो दिवंक आसा ताणें पानो घेवन सोडटस ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक ताणें म्हज्या ह्या भुरग्यान सरस्प्रान दिल्लें हें देणें ताणें कितें जायचें सरस्प्रा मुखार प्रत्यक्ष जावचे खातीर आनी सदांकाल थंय रावच्याक केवल एका घडयेक प्रत्यक्ष जावचे खातीर न्ही सदांकाल सरस्प्राच्या सावळेंत आसचे खातीर हांव ताका घेवन वेतालें तेच नांव ताका घेवन वेतेलें न्ही कायदो पाळूंक केल्ली आंगोवन फारीक करून सामुएलाक संपूर्ण तरान सरस्वतीच्या सेवेक भेटोवंक अशी जायची तुजी म्हजी आमची भेटोवणी रोमाकारां पयल्या पत्रां वचो 12 वळी एक सांगता न्ही सांग पावल म्हणटा हांव तुमचे लागीं पोरात्ता प्रार्थिता कितें करीचे तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले देखून हांगा आसल्या हर एकल्यानी तो येवून येना जावन म्हाका कांय पडोवन वचोंक ना तुजी बायल येता या तुजो घोव येता तुजो पूत येता तुजी धूव येता ते म्हाका पडोवन वचोंक ना म्हणलें चिंता तुज्या मतींत आसाचे सगळ्यांक घेवन गेलो एल्काना पेनिन्नाक आनी भुरग्यांक घेवन पूण हन्ना गेली सामुएलीक घेवन सरस्परा सरशी वरे विंगड देखून हांगा येताना भावा भयणीनो तो येवना म्हणून हो येवना म्हणून खंत काडी नाकात कसो आमचो भाव रोनी आयलो उठोन तुमी येयात येनासतना रावात ती तुमची खुशी पण म्हाका वचोंक जाय कोणा सरशी काल एका भयणीन म्हाका सांगलें ना काल हांव रित्रेक आयिल्ली फादर आज म्हज्या पुताक घेवन येता दोगांय येता घोव येना जाल्यार म्हणे आनी एकलो पूत येना जाल्यार म्हज्या धाकट्या पुताक म्हणे काण घेवन येता म्हणून सकाळीं हांवें पळयलें पूत ना ती एकलीच आयल्या पूत थंयच
कित्याक काल राती ती मिसाक गेल्ली भोवशा मिसाक गेल्ली कांय फायदो ना भोवशा ती सकाळांक येणे तेणे पळोवन सगळी रात भोंवन सगळ्यो रात न्हीद कळोवन रावली आतां ती कितें करना आसात ना काल सारकें मागण्यांत भाग घेतला ना आतांय भाग घेवन तांकां फावो जाला वय गिनिंगी पळया सांगतना तुमकां इल्लें कोडू लागूंक पुरो पूण आमकां सत कळीत जाल्ल्याक गोड लागता की ना एजिकेलीच्या तोंडांत देवाचें उतर कोडू लागलें वय मू मागीर न्ही तोंडांत मोप रस गोड न्ही गे मागीर भितर येता ना पुरा आसली पिडाक गूण करूंक हांव ताका समर्पण करूंक व्हरतलीं तिच्या पती एल्कानान तिका म्हळें तुका बरें दिसता तशें कर पळय न्ही तिची खुशी करूंक न्ही देवाची खुशी करूंक तिका सोडलें आतां हांव म्हज्या ह्या बायलेकी पूत जल्मालो म्हणून तिचेर अधिकार चलोवंक ना देवान तिका हें देणे फाव केलां ही करपा तिका जोड दिल्या देखून तुका कितें बरें दिसता तेंच कर म्हूण तिका पळय स्वतंत्र आज देवाच्या भुरग्यांक गो स्वतंत्र आसा जाय देवाची खुशी कर न्ही घोवाची ह्या बायलेची आनी कोणाची देखून तो म्हणटा कितें म्हणटा तुका बरें दिसता तशें कर कर तुवें ताचो पानो सोडयसर हांगा राव सर्वेस्पर आपलें उतर सिद्ध करूं उपरांत अशें ती स्त्री घरा रावली आनी आपल्या पुतान पानो सोडीसर तिणें ताका वागयलो पळयाक आवयचें काम तिणें केलें पानो सोडीसर तिणें ताका वागयलो पूण उपरांत ताचो पानो सोडयतच तिणें आपणा सवें 3 वर्साचो एक पाडो एक एफा फीट एक सामड्या पोते काले भुरग्याक घेवन मात्र वचना त्या कितें म्हणटात आदेशा प्रकार ह्या कानुना प्रकार कायद्या प्रकार भुरग्याक समर्पित करतना एक 3 वर्सांचो पाडो एक एफा पीठ एक सामड्या पोतेभर दाका सोरो घेवन ताका शिलोंत सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो पूण एल्काना येना पेनिन्ना येना ताजे कुटाम येना आसा ते येता ते तिचे सांगता पळय फरक पळय आतांच्या आमच्या ह्या परिस्थितीक तुमी सरी करा फेस्ताक सकट येता वर येता काजार असो वर आयिल्ल्या बरी पूण जे समर्पण तूं करूंक येताय त्या दाळा तुजो वर तुजे सांगाता येना एल्काना तिजे सांगाता वसोंक ना पेनीन नाय तिजे सांगाता तांची भुरगीं ताजे सांगाता केवल कोण येता पळया न्ही खरो मोग तुका आसा तर सरस्पर आसो कोणी येवन दीत या येनासतना रावून दीत हान्ना बरी आमी तयार जाता समर्पण करूंक आनी कितें घेवन वचूंक आसा तें घेवन ती गेली शिलोनाक भुरगो तोवळ ल्हानच आसलो पाड्याची बली भेटोवन जाल्या उपरांत तांणी भुरग्याक एली शिवेलो आतां अन्ना सांगता एली कितें म्हणटा अण्णान म्हळें सायबा तुज्या जिवाचो सोपोत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबे आसलेली स्त्री हांवूच ह्या भुरग्याक हांवें मागुल्लो आनी हांवें सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें ताज्या पयलें ती मागोवन आसतना ह्या एलीन तिका कितें म्हणलें ती वळ वाचत 12व्या वळीत अण्णा मौनपणी प्रार्थना करतली तिचे वोंट हालतलें पूण तिचो ताळो आयकनातलो देखून ताका ती पियेलेशी दिसली पळया न्ही पियेल्याशी दिसली मात्र न्ही अशें आमी भक्तीन भावार्थान बरोवशान पतयेन खऱ्यांनी देवा वळखून मागणी करतना आमी हेरांक पिशी दिसता आमी हेरांक पिशे दिसता देखून दैरसाणी नाका हान्नाक पळया न्ही गे भाव भयण अन्नाक पळोवन शिका म्हणचें हांवें तूं देवाची स्तुती करतना कोणी आसता जाल्यार आसूंक सोडा तांकां आनी सांगलां कोण देव ना म्हणटा कीर्तन 14 वळी 1 कोण देव ना म्हणटा कीर्तन 14 वळी 1 कोण पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना देखून तूं देवाची स्तुती करतना पिशे पळय आसतात तांकां आसूंक सोडा पिसो ताच्या मनान चिंता देव ना म्हणून पण आमी पिशी हांव पिसो हांव पिशी कितले फावटी बाबा हांवें तुमकां म्हणूंक लायलां आमी पिशी बदलाक आमी भुरगीं देवाची
आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी जाल्यार मागीर देवाची उतार आयको मेळटा आमकां. आमी पिशी न्ही, आमी देवाची भुरगीं. वेलो आनी कितें केलें? सैबा तुझ्या जीवाचो सोपत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबे असलेली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागलो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. फावो केलें. आतां 28वी वळ. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. देवान म्हाका दिल्लो, देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर हांव भेटयता. हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो एका दिसाक न्ही, थोड्या दिसांक न्ही. कंडिशन जिणभर. म्हाका थोडे फावटी बेजार भोगता. सबार वर्सां उपरांत तांकां येवन देवाची उतर आयकून पावडटात मागोवन तांचे खातीर आमी मागोवन सांगाता मागोवन देवान तांकां फाव केल्या उपरांत नात ती ना तांची भुरगीं. मागीर तांची स्थिती गती कितें जातली म्हळ्यार हांव नेना. जावं पुरो एलीच्या दोगा पुता बरी जावंक पुरो ती भुरगीं. कोण ती? होपनी आनी फिनेहासा बरी जावंक पुरो. देखून आज भाव म्हण तुमी हांगा आसली. देवान तुमकां दिल्लें तें फळ तें तुमचें न्ही. भुरगीं सोरस्पराचे देणे. तुज्या कुशीचें फळ ताचें दान. देखून कर त्या भुरग्याक ताका समर्पण कर. तुजें समर्पण आनी पळय तुका तूं सरस्वतीच्या हातान घालतना. देखून हांवें तें कांतार केलें न्ही. समर्पित हांव जेजू समर्पित हांव, समर्पित हांव जेजू समर्पित. तुज्या सेवेक म्हजें जिवीत, तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर. मोगान तूं स्वीकार कर. कानीक जावन म्हजें सर्वस्व, कानीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पित हांव जेजू. केवळ भुरग्याक मात्र न्ही, तुकाच तूं समर्पीत कर. आनी तुजें कितें म्हणलें आसा तें सगळें सोम्याच्या हातान घाल आनी पळय तो कशें सांबाळटा पळय. तुजें घरदार, तुजें आस्तबदीक, तुजो घोव, तुजी बायल, तुजीं भुरगीं, तुजें बिजनेस, तुजें कितें आसा सगळें सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर तूं गळसी आनी पळय कसलो आशिर्वाद तुज्यो देवन येता. तुजी भलायकी देवाच्या सेवेंत. म्हणून आमच्या भयणीन मागलें न्ही की हांव भलायकेंत आसतनाच तुजी सेवा करूंक म्हाका तुवें विसरून काडलें म्हणून. भलायकेंत आसतनाच आनी भलायकी बरी उरतली भियेनाका. जिनभर ताजी सेवा करूंक तूं कशी व्हरता. कितले फावटी हांगासर हांवें उलो दिला सेवे खातीर. देवाची उतार दिवंक, या गायन करूंक, या संगीत खेळोवंक. तुमी पळयलां न्ही पोर आमचो भाव रोशन गायन करतलो. ताका देवान आनी एक देणें दिलां संगिताचें. पळय न्ही गायन करचीं भाव भयणी आसात 4-5 जाणां. संगितांत पुरात आत मेळ्ळ्या म्हणून कशें तो येवन पळया न्ही. कित्याक आमकां तसलो एक मोग जेजू थंय उपजाना म्हाका समजना. साबार जाण आमी कितलो काळतावन येता एक थोडी सेवा दिवंक, म्हयन्यांत एक फावटी तरी येवंक आनी झाडूंक पुसूंक. पर आमच्या टिमाच्या हांगा डिसेंबरच्या 5 तारखेर हांगा सगळे आमचे 7th आसल्या सगळ्यांक आपोवणें आसलें आनी हांगासर आमी सकाळी तो सांज मुसार नितळ करना आसलें. भाऊ रिक्षान येवन म्हाका म्हणटा फादर आमी येवेत गे, हांव मम्मी आनी आंटी आनी पळय आमी येता. हांवें सांगलें बाबा तूं टिमांत नायन न्ही, तशें टिमांत भायर आसलेल्यांक हांवें काणून घेवंक आतां जायना, पूण दुसऱ्या वेळार तुमी केदाळ कुशी व्हरतले या सेवा दिवंक. समर्पीत जाया भाव भयणीन. केदाळ अवकाश आसा तुमी जावं पुरो रेतेर करूंक आयल्यात, पूण रेतेर करता करता ते एक अवकाश आसा झाडूंक पुसूंक. समर्पीत जाया. तुमी जावं पुरो आयल्यात मागण्याक, मागण्या करता करता एक अवकाश आसा. कदेलां काडून बरी कर सजोवंक या मांडूंक. समर्पीत जाया सेवेक. एका शुक्रारा शेनवारा ह्या आमच्या बाबाक आराधना वेळार ताका एकच पटी कितें जालें तोसून येना. तो रडोंक लागलो, बोब मारूंक लागलो. ताची पोतीन मुखार आसली पूण ती मागण्यार आसली.
पण आमच्या बहिणी दोघी धावल्यो, लॉरा आणि मीना. त्या भावाक तांणी सांभाळले. समर्पित जाय ह्या सेवेक. सांगल्यार मात करची ती सेवा नाही. फादर जरी आपयलें देखून हांव आयलो, सांगलें देखून हांवें, ती सेवा नाही. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका. तुमकां आनी एक दाखलो दिता. हें लॉकडावन जावच्या पयलें एकली भयण हांगा ती माती आसली आनी मागण्याक सुका नासतना येतली. आमच्या भावा विजय लागीं म्हणटाली खंय, फादर जेरीन आमकां टॉयलेटांक घासूंक धुवंक अवकाश करून दिले, ते सयत काम करूंक आमी तयार म्हणून म्हणली. ताज्या उपरांत हांगा तो मायाक जाली, खंय गेल्या म्हूण खबर ना. भाव विजय कडेच सांगलें खंय, हांगासर सम्याच्या ह्या देवाळांत फादर जेरीन आमकां ती टॉयलेट्स आमकां धुवंक सांगल्यार आमी धुवंक तयार म्हणून म्हणली. आज टॉयलेट धुवची सोडा, ती कस्ती धुवंक हांगासर ना. समर्पण, त्याग. देवाचे भुरगे देवाच्या सेवेंत हसोन येतात, धांवून येतात. हसोन येयात, नासोन येयात, आयकोंक येया. हसोन येयात, नासोन येयात, आयकोंक येया. हांव आनी तूं आमी खरी देवाची भुरगीं वयत देवाच्या सेवेक आमी हांसोन येता, नासोन येता, मात न्ही केन्नाय धांवून येता. आमचें समर्पण जावंक ना देवाच्या मना खातीर. आमच्या भुरग्यांचें समर्पण जावंक ना ताच्या मना खातीर. आमच्या कुटुंबाचें समर्पण जावंक ना ताच्या मना खातीर. देखूनच आमी तशेंच उरले. हांव भाव हांगा कितें म्हणटा, देखून हांवें ताका सर्वेस्परा भेटयला, हांवें ताका सरस्परा भेटयला. आपली जिणी बोर जिणी बोर तो सर्वेस्परा भेटयलेलो जातलो. एका दिसाक न्ही. काल गी भाव आस्तानी सांगलें न्ही गी, सोम्याच्या सेवेंथ रिटायरमेंट ना. ते रिटायरमेंट परत इस्कालांत काम करतल्यांक, हॉस्पिटलांत काम करतल्यांक न्ही गी, नर्स जावन काम करता जाल्यार तुका रिटायरमेंट आसलें न्ही गी. आनीक 5 वर्सां तुका काम करूंक जाल्यार ते रिटायरमेंट नाका. जीनभर सोम्याची सेवा करूंक जाय. आमी देवाची भुरगीं वयतर आमी देवाची सेवा करता. आमी देवसाराची जाल्यार संवसाराची सेवा करता. आमी देवसाराची जाल्यार आमी संवसाराची सेवा करता. देखून ताच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता, जोआंचें पयलें पत्र वचप 3 वळी 1 आनी 2. वयर कितें बरयलां? 1 John chapter 3 verse 1 and 2. वयर कितें बरयलां? देवाची भुरगीं. आमी कोणाची भुरगीं? आतां देवाची भुरगीं कितें करूंक आसा? देवाच्या भुरग्यांनी आयका, पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. बाप आमचो मोग करता, देखून आमी तो मोग पाटीन दाखोवंक आसा. भाव भयणीनो, मोग म्हजो केलोय, जीव म्हाका दिलोय, तुजो म्हाका केलोय, तुमी म्हजो जाय. मोग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय, तुमी म्हजो. कितलो मोग देवान तुजो म्हजो आमचो केला. आनी एक ल्हानशी सेवा दिवन आमी ताजो मोग करता म्हूण दाखोवंक आमकां कश्ट. ह्या दैवीक मिसावांत एक ल्हानशी सेवा करना, आमी तुजो मोग करता जेजू म्हणून आमकां कश्ट. वास मुखार. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. फावो केला. निजायकी आमी देवाची भुरगीं. निजायकी आमी देवाची भुरगीं. हांव धैर्यान सांगता, हांव देवाचो भुरगो न्ही, म्हज्या आवय बापायचो. हांव कोणाचो न्ही, हांव म्हज्या जेजूचो. हांव संस्थाचो न्ही, हांव खंयच्या संघाचोय न्ही, हांव खंयच्या धर्माचोय न्ही, हांव खंयच्याय जाती कातीचोय न्ही. हांव कोणाचो? पोता तूं कोणाचो?
डाडा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचे मम्मी हांव सोम्याचे आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देखून हे तुमच्या मतीन कशें आनी गे हांव देवाचो भुरगो देखून देवाची सेवा करूंक केन्नाय म्हाका अवकाश आसा हांव तयार संसार आमकां वळखना संसार वळखना संवसाराक आमी पिशी कोणाक मागिल्लें न्ही काल तें येतलें सगळीं पिशी म्हणून ह्या भयणीन म्हाका वॉयस मॅसेज घालो गो म्हणटा खंय तूं पिशें भुरगीं म्हणटा तूं पिशी आनी तोय पिसो म्हणून म्हाकाय पिसो म्हणा गे तें येतलीं पिशी मात्र तें आसुल्लें म्हाका बेजार जालें न्ही गे तुमी सकट म्हळ्यार हांव जाणा हांव कोण म्हणून आनी म्हजो देव कोण म्हणून हांव कोणाची सेवा करता म्हणून कोणा खातीर हांव जियेता म्हणून कोणाक महिमा दिता म्हणून हांव जाणा मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें मग तुजें अंतस करना तुका गुन्यांवकार करिना जाल्यार आमी खरेंच देवाची भुरगीं म्हणटा देवाचे उतर मागीर आयका संसार आमकां वळखना संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखोंक ना तितलेंच आज हेरान तुमकां वळखना कालच्या शिकवणेंत सांगलां तुमी संवसाराक गेल्यार तुमी तांचे बरी जातात पूण संवसारांतली तुमच्या हांगा आयल्यार ती आमचे बरी जातात देखून आमी संवसाराक वेचे न्ही बदलाक तांकां पुरो जावन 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 बोब मारन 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 कित्याक बाकी कित्याक थंय धांवतात कितें आसा पळया म्हणून तांणी लो कुट्टू घालन या बुरका घालन हांगा येवन बसून आयकुचें मागीर ती कितें जातात आमचे बरी ताची जातात पूण तुमी सूख करिनाकात फाटीं वचून तांचे बरी जावंक त्या दळा पुट्ट दूत आमी वचून दर्याक उतरल्या बरी जाता आमी जर तर वचून तांचे सांगता बरसाता सकाळीं सकाळीं भाऊ रोणी म्हाका मेळूंक आयलो आत्तां मिसाच्या पयलीं ताजो व्हडलो भाव पिटर आनी ताजी माय आयल्यात बाळ्यावन उरता हांवें सांगलें रोणी बरें केलें आज क्रिसमस न्ही पिटारी आयला माय आयल्या ती थंय तर हांगा आयली बरें जालें ती घरा आसात म्हणून पार्टी सोदून कोणी येवची नात आज तुमी आसतात ती घरां नात देखून वर्सा वर्साक तांचे तोंड पार्टी मेळटा म्हणून पळय तांकां सोदून येतली गेल्यार ही थंय नात देखून तांकां पार्टी आनी 2-3 पुटी तशें घरांत ना जाल्यार मागीर ती येवचींच रावतात वाट दाखोवची हांवें तुमकां वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन वाट दाखय ओडल देलपेन बायन बरें करून मागणें केलें कितलीं जाणां तिका आपयतात खंय हांव येना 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 म्हूण तिका तिणें सांगून जायते पटी जालां आतां ती आपयनात ते 2-3 फावटी कोणाक पळय आपयता वत्ताय करतात येना म्हूण सांगल्यार मागीर तुज्या त्या गण्येक रगल्याक जालें न्ही मनसिद्धल्ली मार्गविदे तुवें जेजू खातीर मौन केल्यार वाट आसा पळया आमी खरेंच देवाचे भुरगीं संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखोंक ना ती जेजूक वळखनान देखून ती सत ज्ञानान देखून ती खऱ्यांनी देवाकी वळखनान देखून तुकाय ती वळखनात आमी एका कालार 300 जावन आसल्यांक न्ही वय न्ही मागीर आमकां वाडावळी विशयांत आयकताना आमकां कळटलें आमी कशें वाडिल्लें म्हणून विज्ञेतलो मोगाच्या न्हू आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातले ते आमकां येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना सकाळी सकाळी म्हाका आनी एक कितें म्हणटात एक सत म्हणून हांव एक सोपान म्हण येत जेजून दाखयलें आमी जर तर त्या मोगान हांगासर जेवच्या पांयांत सांगता मेळटा खऱ्या मोगान वच्चो मोग सरगारी आमकां पळोवंक मेळटा गी ना आमी एकामेका थंय मेळटले हांव गी ना थंय यस मापान मोगान आमी सोम्याची सेवा करूंक शकतले हांव गी ना वगडय नाका तें बाग हांगासर जर तर बाबा भयणी सांगाता अर्गांव दिता उपकार जेजू हांव भाव उरता आयला आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गायता
वो मोग वो उल्हास वो संतोष ही उर्बा ही उमेद हांगा आमकां सगळ्यांक सांगाता मेळटाना आसा जाल्यार खंडे जावन हो संवसार सांडिल्ल्या उपरांत यस्स उर्बेन यस्स उत्साहान यस्स मोगान यस्स उल्हासान यस्स संतोषान थंयसर आमी एकामेका सांगाता आसतल्या आसूंक कशी जातात थोड्यांक हांगा येवनचें म्हळ्यार संतोष न्ही गे थोड्यांक आयकोनचें म्हळ्यार संतोष न्ही गे आमच्या सांगाता म्हळ्यार गायन करचें म्हळ्यार संतोष होईम गे दनपार सांगाता आमी नाचचें म्हळ्यार संतोष होईम वच संतोष आमकां वचूं न्ही आजोनी कितल्या की चड वांट्यांनी आमकां थंय राखोन आसा देखून तयार आळशी जायनाकात या उर्बा सांडिनाकात शेळमोडे जायनाकात सदांच उर्बेस्त आनी कुरपेस्त उर्बेस्त आनी कुरपेस्त उर्बा वाडाची तेजा कुरपा आपशंत सडटा वडो सांगला न्ही गे बाबा विक्रमान कुरपा जोडा तुमी कुरपा जोडा सुडका जोडा तुम्ही सुडका जोडा सुडका जोडा तुम्ही सुडका जोडा सुडका जोडा तुम्ही सुडका जोडा सुडका जोडा तुम्ही दवोनी या तुम्ही आयकोंक या तुम्ही जिवी दिवचें तें देवाचें उतार ना जाया तुम्ही स्वीकार करा तुम्ही सोडवून दिता तें जना जाया तुम्ही जना जाया जना जाया तुम्ही जना जाया सुडका जोडा तुम्ही सुडका जोडा सुडका जोडा तुम्ही सुडका फुडें आमी कितें जातलें म्हणून आमकां कळीत ना पूण आतां आमी देवाची भुरगीं वय जाल्यार कितें पूण जाता तें उगडापे जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतल्या जाल्ल्यान उडोली निंगे मागताना सांगलें तुका रूप ना तुका रंग ना तुका आकार ना तुका कांय कूड ना पूण तूं आसाय सदां काळ आसाय म्हणून वळू बाबा स्टायनीन मागताना म्हणलें निंगी पूण आमी ताका थंयसर रूप रूप पळयतले हांव आसास तसो पळयतले हांव आमी ताचे बरी जावन ताचे समोर जियेतले हांव देखून आतां आमी ह्या संतोशांत ह्या मोगांत ह्या बावाटांत ह्या बरोवशांत ह्या पातयेंत ह्या उजवाडांत आमी आसा तर आनी 20व्या वळीन तो मुखार आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारी सरसंगती जाणा आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की वर्तो म्हूण आमी समजूंक जाय वय जावं पुरो थोडे फावटी आमकां वडोली सांगला न्ही गे बाबा विक्रमान थोडे फावटी ना तो सर बरो पूण तो सैतान आसा न्ही तुका उडासा काडटा तुवें तें केलां तुवें हें केलां सांपावलान पळय स्तेपानाक जिशी मारला उडासा काडटा उडासा काडल्यार परत देवाचे काक कळू देवाचो मोग आमकां कितें म्हणटा आतां आयकलें तुजें अंतस्करण तुका सूख कळ्ळें आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारी सरसंगती जाणा आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की वर्तो म्हूण आमी समजूंक जाय तुजें अंतस्करण तुका कोशेद म्हणटा आमी तुका कांता येता जाल्यार देवाचो मोग तूं नियाळतना ताजी काकळू तूं नियाळतना तुजे खातीर ताणें केलो त्याग तूं नियाळतना सगळें तो धुवन काडटा आनी उपरांतली वळ मोगाचें न्हू आमचें अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेन फुडें करूंक शकतले आमचें अंतस्करण पळया न्ही आमकां तीर्प दिना तर देवा सवय आमी फुडें सरूंक शकता आतां आमी देवाच्या एकवट आसा बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवट आसा बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये पयलें जियोंक ना संवसाराचें जावन आसतना जेजून म्हळें न्ही गी जुआंव संवंजेला वचोर 8 वळ 4:4 जॉन 8:44 सैतानाची पिळगी तुमी म्हणालो जेजू तांकां संवसाराक लाभ जाल्ल्यांक देखून वडलां सांगलें कोण देवाची भुरगीं देवळांत आसात देवसाराची भुरगीं संवसारांत आसात म्हळ्यार अर्थ वो ऐका देवसाराची पिळगी तुमी कित्याक जेजून म्हळें देवसाराची पिळगी तुमी तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे तुमच्या बापाच्या अपेक्षा प्रमाणे चलोंक तुमकां खुशी सुरवेर तावनूच तो एक कुणी संवसार कोणाच्या हातांत आसा कोणाच्या ताब्यांत आसा देवसाराच्या वय मू देखून संवसाराची साल आदारी नाकात म्हणून आमी आयकलें सगळ्या आख्ख्या संवसाराक आडवाटेक व्हरता तो पण देवाची भुरगीं तुजें अंतस्करण तुका कांता येना आमी देवा सवय फुडें सरतले आनी ताचे उपादेश पाळून ताका मानवाताच असेल आमी करता जाल्ल्यान जें कितें आमी मागता तें ताचे तावन आमकां मेळटलें म्हणटा देवाचे उतार
वाच मुखार. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आम्ही सत मानून ताणे फरमायला त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय. जेजूचे उतार पाळला. जेजून फरमायला कितें करूंक एकामेकाचो राग करूंक गे एकामेकाचो आज तेंच करी हवा राग करचो नाका. जेजूच्या वडोल भावा रिक्षांनी मागले न्ही गे हांव तांकां ती खंय जावन आयल्यान म्हणून हांव वळखना ती कोण म्हणून हांव वळखना पूण ती जेजू सवे आसात देखून हांव जेजू सवे आसात देखून ती म्हजे सवे आसात म्हजी भाव आनी भयणी हें दैवीक कुटुंब कशें ताणें स्विकार केलां पळया. हांगा हर एकलो एकामेका मोग दाखया मात्र न्ही सेवेंत तुमी हात मेळया मात्र ताणें मागलें जावं पुरो सगळ्यांक सेवा करूंक जायना ती उर्बा ना जाल्यार रितीन देणे ना जावं पुरो उर्बा आसा जावं पुरो पूण ती दुसऱ्या रितीन सेवेंत भागीदार जाल्यांत हात उखोलन दिवन बरें मोन दाखोवन व्हरतो त्याग कर नाजाल्यार दैवीक मिसां अशें कशें चलता ना एडवर्टायजमेंट ना कोणा दिसाची येदोळ गरज पडना आनी की गरज पडची ना बेनाकात. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगान हांगासर जाता ती सेवा आनी ताचे उपदेश पाळटले सकट ताचे थंय जी येतात. पळया न्ही देवाचे उतार स्विकार करून देवाचे उतार पाळटले ताचे सेवेन जी येतात देखून आमी सांगयत हांव देवाचे उतार पाळता वयतर ताचे उपदेश हांव पाळता वयतर हांव ताचे सवे आसा आनी तो देवाचे उतार सांगता आनी तो तांचे थंय जी येता. हांव ताचे थंय तो म्हजे थंय जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू. अरे एक कंतार पळया न्ही देवाचे उतार आयकल्या उपरांत तुमकां समजता वय की न्ही हांव ताचे थंय तो म्हजे थंय तो कोणाचो म्हजो हांव कोणाचो आहा कशें ताळ पडटा पळया हांव जेजूचो आनी जेजू म्हजो जाताना आमी एक जाता सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गेच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गेच्या खानांत आमी आनी मानिवळ त्या पवित्र ताणे आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जी येता म्हूण आमी जाणा. पळया न्ही गे आतां परत हें सत कितें जाला मोर मारल्या बरी थीर जाल्या वय गी ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांत देव गर्दनाच्या गोठ्यांत न्हय दोंगरार न्हय मनशान बांदलेल्या रावळ्यार कोपेलांनी इगर्जांनी तेंपलांनी न्हय ह्या खंयच्या मुर्त्यांनी बोंब्यांनी इमाजिनी न्हय ह्या देवान रचल्या खंयच्या रचण्यांत म्हणजे सुकण्यांत मासल्यांत जीवदाळ्यांत ह्या खंयच्याय निर्जीव कुडींत तो जियेना तो मनशाचे वास्ती वळ देव आमचे थंय जी येता म्हूण आमी आमचे जाणा थंय जियेता म्हूण आमी जाणा. आमचे सवेताचे बिडार देखून हे बिडार जावं पुरो तुका आनी म्हाका आमकां तिके वेळ करन आमचे देवन ताणें बिडार केला पूण हें बिडार देवाचें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जायचें आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या वेळारच त्या दाळ आमी वाडटले हांव जेजू बरी त्या दाळ आमी जातले हांव जेजू बरी आनी तशें एका भुरग्यान जेजू बरी वाडा जंय जाल्यार त्या भुरग्याच्या आवयन जायचे मरये बरी त्या भुरग्याच्या बापायन जायचे जुजे बरी देखून भुरगो देवाळांत आसतना कित्याक तो देवाळांत आतां एक लुकास एवांजेल आवसवर 2:40-1:50-2 पर्यंत लूक चॅप्टर 2:41-52 भुरगो जेजू देवाळांत कितें बरयलां भुरगो जेजू देवाळांत भुरगो जेजू आनी आमचीं भुरगीं खंय आसात आज मोबायलांत भुरगो जेजू देवाळांत ह्या सगळी तिक्के दोळे धांपून तुमकांच विचार आमचीं भुरगीं खंय आसात ह्या वेळार ल्हानशी चिंता भुरगो जेजू आसा देवाळांत पूण आमचीं भुरगीं आसात खंयसर संवसारांत पयलें हांगा जागो पावनासतना भुरग्यांक हांव खंय बसयतालो हांव म्हाका काल 1-2 पांय हालोवंक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण हांगा उबो रावून हांव रावतलो वय मू म्हज्या फाटल्यान हांगा हिंडत आसतलो वय की न्ही आतां हांगा हिंड सोड हांगा हॉलांत ती कोणी भुरगीं दिसना चड
आयल्यार भोवशा थोड्यांक ओड नाडला कित्याक थंय बसल्ली रीत पळयतना आनी दोळे धांपून हांव गेलां मेलां म्हणल्या बरी बेजार जाता तुमकां पूण हाजे आनी चड बेजार तुमकां जातलें उपरांत मोजे पासत तुमी रडा नाकात रडा तुमी तुमचे स्पास रोदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत तुमच्या रडा रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत तुमच्या रडा रडोंक आसतलें जर तर आमी आमच्या भुरग्यांक देवाळांत हाडिनाव तर भुरग्यां सामेली बरी आमच्या भुरग्यांक आमी देवाळाक हाडिनाव तर ह्या देवाळांतच तांकां रावूंक करिना तर ह्या देवाचीं भुरगीं देवाक समर्पीत जावन जिवंक तांकां वाट दाखयना तर रडाचे पडटले देखून सारकें जाणा जावया आवय बापाय कायदो पाळूंक येतात पूण पवित्र आत्म्यान बरयलो जेजू कायदो पाळूंक देवाळाक वचना ऐका लुकास म्हणजे वस्तू 2:40-51-50-2 पर्यंत वर्सान वरस जेजूची माय बाप वार्षिक म्हणून ओडल आमी आयकलें एल्काना येतलो वार्षिक परबेक हांगा मोरी आनी जुजे येतात वर्सान वरस देखून तुमी थोडे फावटी येतात वर्सान वरस पयले येतल्यात आतां रावयला न्ही जानेवारींत वर्सान वरस वचनातल्या ते कारला तुम्ही वचनातल्या ते वर्सान वरस काणी वेळांक काणी वचनातले ते मुडिपू म्हणून उडिपू केरे म्हणून आज 6 जाणांक हांवें सांगलां तें कांय भिरांत ना म्हाका कित्याक सतां उगडापी जाताना कोणाय मुखार उबे रावन सतां उगडापी करून म्हाका भिरांत ना हांगाय मोरी आनी जुजे वर्सान वरस कितें वाचलें वर्सान वरस जेजूची माय बाप वर्सान वरस सोवे प्रमाणे आमकां हिंग भोवशा थोडी हांगा आपत्याक थोडी हांगा आपत्याक तशें तेता जाल्यार आयका हांगा आसली तुमी आपत्याक शुक्रारा शनवारा म्हणून मोतीन दोन येता जाल्यार पास्काच्या परबेक जेरुसलेमाक वेतली ती पास्काच्या परबेक येतली तुमी भोवशा पातकांच्या परबेक येतात जेरुसलेमाक ती वेतली वर्सान वरस वेतली जेजू 12 वर्साचो आसता अर्शेच्या बरीच ती परबेक गेली 12 वर्सां ताका केळूंक सोडले 12 वर्सांच्या प्राय ताका व्हरून गेली हांवें सांगलें उडास आहे तुमकां 12 वर्सांच्या प्रायर जेजू देवाळांत सुकुल्लो आनी वो 12 वर्सांच्या प्रायर सेमिनारीन सुकुल्लो 12 वर्सांच्या प्रायर हांव सेमिनारी गेल्लो तुमी पातयेना न्ही 7वी जावन गेल्लो 8वेक हांगा पंपे हायस्कुलांत शिकलो 1974 12 वर्सांच्या प्रायर आनी 12 वर्सांच्या प्रायर हांव देवाळाक वचोंक ना देखून हांव सेमिनारी गेलो देखून 16 वर्सां सेमिनारीन तितून उरलो देवाळाक गेल्लो जाल्यार देवाळांत उरता आसलो तुमकां आयल्लें भोवशा कर्जुता गे म्हणून आयकातल्यांक आनी इल्लें प्रेशर सोडूंक 12 वर्सांच्या प्रायर जेजू गेल्लो खाली वचोन येवंक न्ही पळय आयका परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो ही पाटी आयली कायदो तिरसून पूण भुरगो उरलो जेरुसलेमांत देवाळांत फायदो जोडूंक दुनिया आसा तुजे मुखार कायदो आसा फायदो आसा मरियेन आनी जुजेन कायदो पाळ्ळो भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच उरलो कितें करतलो हें ताची माय बाप नेना जाली पळया बरें जालें कळी जाल्यार व्हड नाट्य जाली तुमी हांगा येतात म्हणून हेरांक कळोवंक नुसो तुमी हांगा मागण्याक येतात म्हणून हेरांक कळोवंक नुसो फिल्म पळोवन येता आमी सांगून आयल्यार व्हडली भियेनाकात कित्याक मरियेक आनी जुजेक खबर ना वो खंय आसा म्हणून
कितें करता म्हणून कितें करनासलो तो पैनाऱ्याच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेकून एक दिसाची वाट सोडून ती पाटी आयली. पळया न्ही सबार जाण तुमकां तशें चिंता कोणा तुमच्या विशयान हो गेला काही काही नाही कोणाक मेळोंक इश्टा मेळोंक गेला गी गेला थंय वचून येता म्हूण गेला थंय काही रावलो गी न्ही गे तांणी चिंतलें तशेंच कितें चिंतलें जेजू तांचे बरीच ही पाटी आयल्या तुवें गजाली कन कन कोबरे उलोवन उलोवन आनी जेजू पयनाऱ्या मदें सैऱ्या मदें आसतलो म्हूण चिंतून एक दिसाची वाट सोडून ती पाटी आयली. गेली उपरांत तांणी आपल्या सोयऱ्या आनी ओळखीच्या ती मध्ये खाली सोदलो. एक दिसाची वाट चलोवन गेली जेजूक सोड तुमी कितलीं वर्सां सोडनाय न्ही तुमच्या भुरग्यांक तशें सोड न्हू कितलीं वर्सां तुमी चल्ल्यात मस्त पयस पावल्यात. ती खाली एकच दीस चलयली एक दीस चलताना तांकां उडास आयलो म्हजो पोतू म्हजो चेडो म्हजो भुरगो चुकला म्हणून आमी इतलीं वर्सां चल्ल्या आनीक आमच्या उडासा घेवना. बेजार जाता न्ही गे आयकताना इल्लें तीख लागता न्ही गे मोरी आनी जुजे एक दीस वाट संपतानाच कितें जालें एक दिसाची वाट सोडून ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सोयऱ्या आनी ओळखीच्या मध्ये सोदलो. आमी सोदीचे पडात तांणी सोदलो खंय सर सैऱ्या मदें वळखीच्या मदें आमी सोदता सबार जाणांक ताजी वळख जावन दी हाजी वळख जावन दी न्ही गे हांगा वस्तरी तर केल्ल्या उपरांत सबार जाणांक हें सत उगडाप जावं ना आमी सोदीचे कोणाक सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांताव थकलो सोमिया उजवाड तुजो दे आमी सोदता सैऱ्या मदें आमी आमच्या भुरग्यांक सोदता कोणा मुखांत सैऱ्या मुखांतर गी इश्टा मुखांतर गी आनी वळखीच्या मुखांतर गी ताका पुडार दाखोवंक पुडार दिवंक आमी सोदता न्ही गे जेजू अशें हाडन जेजूक सोदूंक तांकां वाट दाखया भाव भयण मागीर तांकां कितें जाय जेजू सोदून दिता. ह्या दिसांनीच एक फोन म्हाका आयलो आनी सांगलें फादर तूं वस्तरी तरी आयली भयण म्हणटा तुमच्या वळखीचेर एक काम जाता जाल्यार पळया म्हाका आतां एजंट केलो कामां सोदून दिवं तुमच्या वळखीचेर हांगा वस्तरी तरी केल्ल्या एका भयणीक काम जाता जाल्यार पळया म्हण आमी तुमकां कोणा सरशीं हाडटा काम तो सोदून हाडटा काम सोदून दिवचें आमचें काम पूण तुमकां कोणा सरशीं हाडचें आमचें काम काम तो सोदून हाडटा भाव भयणीन जर तर तुमी जेजूक सोदून आयल्यात जेजूक तुमी घट्ट धरून रावल्यात हांवें केदार सांगचें तुमी म्हजें काम करा हांव तुजें काम करता म्हळ्यार ना ताणें देखून सुको आनी तुमच्या भावार्थान दंडल नाकात हांव जेजूक सोदून आयलां म्हाका कितें जाय जेजू सोदून दिता हांव जेजूक सोदून आयलां म्हाका कितें जाय म्हजो जेजू सोदून दिता. सैऱ्या मदें तांकां सोदी नाकात तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या बाळांक सैऱ्या मदें इश्टा मदें आनी कोणा मदें सोदी नाकात भाव भयणीनो आनी तांच्या मदें दवरूंक पळयनाका. तांणी सोडलें कोणा सांगता सोयऱ्या आनी ओळखीच्या मध्ये सोदलो. वासमा उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मध्ये सोदलो. तांणी सोदलो कोणा मदें सैरी तुमच्या भुरग्यांक सांबाळटात म्हणलें मोतीन दवरी नाकात तुमच्या भुरग्यांक सांबाळच्या बदला ती तुमच्या तान पयस करतात देखून तुमच्या सैऱ्यांक तुमच्या भुरग्यांक सैऱ्यांत तावनी पयस करा इश्टांत तावनी पयस करा ह्या संवसारांत तावनी पयस करा पूण कोणाक लागीं करा आज साबार जाणांनी तांच्या भुरग्यां खातीर हो म्हज्या भावाचो पुता आसा न्ही तो म्हज्या पुताकी व्हरतलो साबार जाण काल हांवें सांगलां आमी मंगळूरचे कोंकणी क्रिस्तांव कितले मोसरी म्हणून म्हाका बरें काम जालें बऱ्या उद्यार आसा म्हज्या भावान येवचें म्हज्या बापूच्या पुतान येवचें म्हज्या आकयच्या दुवेन येवचें तांणी आयल्यार तांचें आज मस्त तांच्या मतीन हें आसा पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यांक तें ना
क्रिस्ताचे एकवट नासले तुझे कोणीच नाही ते भावी नाही सैरी नाही वळखीचे नाही पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत असल्या भावा भयण्यांनी आज कितल्या जाणांक बऱ्या फुडाराची वाट दाखोवन दिल्या कितल्या जाणांनी म्हाका कॉन्टॅक्ट कितल्या जाणांक विजा पावजायशी केल्या पण काशा भाव हांव जाणा हांगा मागण्या येतलीच बहीण म्हणाली काशा भाव ताजे व्हडलें बिझनस आसा फादर काशा भाव आवय म्हणटा म्हजीं दोगां भुरगीं आसा शिकल्यांत म्हजो तो भाव आमचे कडेन उलयना मात्र न्ही आमकां भेट दिना मात्र न्ही दुबय गेल्यार म्हज्या भुरग्यांनी ताजे सरशी रावंक अवकाश दिना म्हणाली जिवी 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 साक्स म्हजे कडेन आसा रडतात आनी व्हडलें बिझनस आसा ताजें आनी हांव दुबय रेती दिवंक गेल्या वेळार ताणें म्हाका आपोवन ताजें ऑफीस मात्र न्ही सगळें ताजें सगळें यार्डच ताणें बेंजार करून म्हाका आपोवन येला आज म्हजें उतार आयकलें ताका गिरमीट गुंतयली भिरांत ना जाल्यार सो आमच्या थंय बदलावान येना देखो सैऱ्यामध्ये तुमच्या भुरग्यांक सोदी नाकात इश्टा मध्ये तुमच्या भुरग्यांक सोदी नाकात संवसारी मनशामध्ये तुमच्या भुरग्यांक सोदी नाकात म्हळ्यार अर्थ वो म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यांक तांच्या हातान घाली नाकात ह्या थंय आसात तांचे सवय ती भद्र आसात सुरक्षीत आसात म्हणलें मोतीन व्हरी नाकात ना खंयसर तुजीं भुरगीं सुरक्षीत आताय का पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ना सैऱ्यामध्ये तो मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय हेने तेने सोदलें तोय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें सैऱ्या मोदें सोदलें इश्टा मोदें सोदलें तोय हांगा सोदलें दीस रात सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय देखून ती कितें करतात ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक पाटी गेली जेरुसलेमाक देवाळाक म्हणजे टेंपलाक म्हणजे देवाच्या पांया मुळांत सरस्परा समर्पीत जाल्ल्या देवाळांत ती सोदूंक वेतात देखून तुजें कितें भायर पडलां सोदूंक वेता तर इश्टां सांगता इश्टां सरशीन सैऱ्यां सरशीन आनी संवसारी मनशां सरशीन सोदून तुका काम ना थंय सोदून तुका सैरीक ना थंय सोदून तुका भलायकी ना थंय सोदून वसा नाका ये सोदून कोणा सरशी सगळो जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदताय सगळो शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सगळो जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदताय सगळो शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय ती येतात सोदून सोदून खंय पावली जेरुसलेमाक पाटी गेली पाटी ती जेरुसलेमाक पावली इस परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां जायते फावटी आयल्या जावं पुरो पूण आमी जेरुसलेमाक म्हणजे देवाच्या सन्निधीक देवाच्या पांया तळा आमी देवाक लागीं सरच्या बदलाक मनशांक लागीं सरून आमी जायते होगडायला वेळ वगडायला दूड वगडायला मात समाधान वगडायला मात्र न्ही जायते बरे बरे अवकाश संदर्भी आमी वगडायल्यात ती परत पाटी येतात जेरुसलेमाक 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळान मेळ्ळो पोळ्या आनी 3 दीस सोदीचे पडले एका दिसाची वाट ती चल्ल्यांत एक दीस तांणी कितें म्हणटा तर केअरलेस केलें एका दिसा खातीर 3 दीस तांकां सोदीचे पडले कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलां तूं जेजू जशी कितले बेगीन धांवन येताय तितले बेगीन तुका तुजीं कामां तूं पाटी पाटी घालताय तितलेंच पाटी पाटी हांवें सांगलें न्ही इस्रायल परजा सरस्पराचेर उपराटली वय मू इजिप्तांत तावन तांबडो दर्यो उतरोवन ती आरण्यांत आसले आरण्यांत तावन बसयल्ल्या गांवा वचून काल 11 दिसांची पांय वाट पूण तांकां 40 वर्सां लागलीं कित्याक 40 वर्सां लागलीं पळोवंक गेल्यार अरण्यांत तांणी वसाचे जाल्ल्या बसयल्ल्या गांवा वचूंक चलची वाटत पांय वाटत काली 11 दिसांची खंय पूण तांकां 40 वर्सां लागलीं कित्याक ती देवा विरोध उपराटली
देखून तांकां तांचे वयर कश्टा वयर कश्ट, अनवरा वयर अनवरां, तान भूक मात्रणी कितले अपाय विघ्नां अनवरां दुस्मान. जर तर आमी सरस्परा विश्वासी रावना, सरस्पराच्या एकवटान जियेना, आमची सर कामां पाटींत पडटा आसून बेगीन जायना. थोडे फावटी तुमी चिंतून पळया, म्हजी कितलीं कामां धरल्यार कोण पोर आयलीं अशें तांकां अशें तिके दाखयतना हांवें सांगलें कितलो वर्सां एकलो ब्रदर आयिल्लो ब्रदर म्हज्या भाऊजी सांगता बॉम्बे डिकन भाऊजी सांगता तोय मागण्याच्यान तूं आसा आनी एका पाद्र्या सांगता तोय देवाचें उतार दिवन आसा. एकलो हांगा देवाचें उतार दिवन भाव आयिल्लो, ताजी पतीन आनी ताजो पूत. हें सगळें पळोवन म्हणटात फादर कितलो वेळ लागला. हांवें सांगलें हें हॉल बांदून खाली 6 म्हयने. हां 6 म्हयने खंय जावन मेळ्ळें फायनान्स म्हणाली. ते परत परस्परान तरी हें कांयच न्ही म्हळें. ते डिवायन टावर बांदून कितलो खाली 8 म्हयने म्हळें. हां 8 म्हयने हो. आनी तें डिवायन कॉल सेंटर बांदून कितलीं वर्सां लागल्यां तुमी जाणा, खाली 4 वर्सां. तें कितें सगळें आसा तुमी पळयलां तुमच्या दोळ्यांनी वय मू. हां आनी सगळें उबारूंक म्हाका लागलीं खाली 4 वर्सां वय मू. आतां तुमी चिंतून पळय कशें. पूण जें कितें 4 वर्सांनी हें देवाच्या सक्तेन कृपेन करूंक शकलो. कित्याक म्हळ्यार हांव म्हज्या जेजू सवें आसलो आनी म्हजो जेजू म्हजे सवें आसलो. म्हजे सवें जेजू हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना पयना. देखून भाव भयणी हें सत तुमच्या मुखार हांवें उक्त्यान उसारचें. जेन्ना तीं देवाळाक गेलीं, जेरुजलेमा फाटीं गेलीं, देवाळांत तो तांकां मेळटाय का. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळान पूण मेळ्ळो. एका दिसा खातीर तांणी 3 दीस फाटीं वसाचें पडलें, 3 दीस सोदीजे पडलें. देखून असली सूख करिनाकात. कशें ह्या भयणीक 3 वर्सां लागलीं फाटीं येवंक. 3 वर्सां पयलींच वाट उक्ती जाल्ली. पूण हांवें आतां सांगल्या प्रमाणे घर जाय वडील न्हय जाय म्हणून कोणाक धरलें, जेजूक सोडलें, संवसाराक धरलें, ती गत आयली. देखून 3 वर्सां होगडायलीं वय मू वय मू. पळयांनी सूख सांगता जाल्यार सूख दाखोवन दिया तितलेंच. हांव हांगा देवाचें उतर दिताना हांव खंयची सूख दाखोवन दिता जाल्यार म्हळ्यार हांव सूख सांगता जाल्यार हे सारकें न्ही जाल्यार दाखोवन दिया. जेन्ना ती फाटीं जेरुजलेमाक आयलीं, देवाळाक आयलीं आनी थंयसर शिकोंदरामध्ये बसून तांचे आयकून रोडून बसोंक ना जेजू. म्हजी मम्मी म्हजो रडा. तुमची भुरगीं जाल्यार रोडोन बसतली मम्मी ना डॅडी ना. हांगा जेजू कितें करना आसा. शिकोंदरामध्ये बसून तुमची भुरगीं जर तर शिकोंदरा मध्ये बसून आसात, शिकोण आयकोन आसात, देवाचे उतर वाचून आसात, तुमची भुरगीं सुरक्षीत. पण आज तुमकां तुमच्या भुरग्यांक शिकोंदार नाका, तुमच्या भुरग्यांक ऑनलायन जायचे. तुमच्या भुरग्यांक संवसारी जानवाय जायचे. तुमच्या भुरग्यांक ट्युशनां जायचे. काल बाबा हरिश्चन हांगा बरी साक्ष दिल्या. पुता तुका कितलें शिकोवं तितलेंच शीक, तूं मांडो धाडय नाका. तुवें सर शिकची म्हाका गरज न्ही, तुका कितलें शिकोवन तितलेंच शीक. कितली बरी साक्ष दिली बाबा हरिश्चन काल. आज आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोंदारा मध्ये बसून शिकोवण आयकोवची आनी समजून येतलेल्या वेळार त्या शिकोवणेक फाटीं सवालां घालची गरजेची. हांगा कित्याक तुमी सवालां घालना म्हाका कळीत ना. बहुशा तुमकां सगळें समजता की म्हणून. आमी 4 जाणांक शिकोवन दिता, कोणी येवन सवालां करूंक म्हळ्यार समजून येतले विशय विचारूंक धैर्य घेनात. पण हांगा जेजू कितें करनासलो. शिकोंदरामध्ये बसून शिकोंदरामध्ये बसून तांचे आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो. बेश्टेच आयकोवच्या पयलें सवालां घालिनासलो तो. थोड्यांक आमकां संवय आसा आयकोंक नाका सीदा पयलें तूं सवालां. आनी पयले फावटी आयल्यांत
27 वर्सां जावन 27 वर्सां जावन भोवमान आसा दीस रात देवाचे उतार दिवन आसा येवं ना ते दोळ पयले बुटी आयल्यात तें कित्याक म्हाका एक दीस एकल्यान सांते काट्यान फोन केल्लो व्हडलो खंय ग्रेस्त मनीस खंय तो ताणें सवाल केले म्हाका तुवें तें सांगचें सोमा न्ही म्हणालो हांवें सांगलें तुका खंयचें सोमा म्हूण गोत्ता आसा न्ही म्हजें आनी बरें गोत्ता आसा न्ही तुवें सांगीत न्ही म्हळें फोन काट पळया सवालाक कसली जाप तुका म्हजें आनी बरें कळीत आसा जाल्यार तूं सांग सायबा कोणें तुका आडयला हांगा जेजू तांचे आयकोन आसलो तांकां सवाला घालनासलो फाटीं सवालांक घालनासलो कित्याक तुमी जाणात जेजू कोण जेजू सताक कोणी हें चॅलेंज करूंक जाता जेजू कोण सत आनी ते पळोवन कोण आसले ते शिकोवनदार ते 7 जाण आसले ते नेना आसले देखून ते सूख समजून दितले सूख शिकोवन दितले देखून जेजू बाळक जेजू कितलो 12 वर्सांचो भुरगो जेजू तो तांकां सवालां करीत आसलो आनी ताची सवालां आयकल्ले समेस्त ताचे जाणटी काय विस्मीत जाल्ले जाणटी काय ताजे वनी शिकोवनदारावनी चड जाणटी काय म्हळ्यार जेजू कोण जावन आसा कोरिंथांना पयले पत्रा 1:26 1 Corinthians chapter 1:24 जेजूची जाणटी काय कित्याक जेजूची जन्माय तितली कित्याक तरी पूण देवान आपयलेल्यांक देवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जानवाय जेजू जावन आसा जानवाय भाव भयणीन त्या जानवाक कोणी चॅलेंज करूंक जाता ताच्या जंतीकायेक आयकल्ले ते विस्मीत पावले देखून तुका जानवाय जाय कोण आसा शेजे तुका आनी म्हाका आमकां जानवाय दिता कोण जेजूस जावन आसा जानवाय जेजूस जावन आसा सकत आनी माने ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली तोळ ताची आवय ताच्या लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव ओड कंती दुकान तुका सोदून आसल्या मरये बरी जुजे बरी आमी हांगा आसले आवय बापाय आमच्या भुरग्यांक संवसारांत सोदून आसा संवसाराचें करूंक आमी तांकां पळोवन आसा पूण जेजू कितें म्हणालो कशें ते तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेना आसल्यात तर भुरग्यान ताच्या बापाच्या घरा आसचें गरजेचें देवाची कुशी करचें गरजेचें देवाक वळखुचें गरजेचें देवाची सेवा करचें गरजेचें देवाक पयलो स्थान मान दिवचें गरजेचें भाव भयणीनो जेजू सांगता कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणून तुमी नेना आसल्यात ताणें उलयले ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना संवसारी मनशाक समजना संवसारी कायदे पाळटल्यांक समजना वार्षिक वर्सा म्हणून वर्साक परबेक वेचयल्यांक समजना कित्याक एका शुक्रार सोनवार आमी हांगा येता म्हणल्यार तांकां समजना कित्याक निरंतरी कांयच विशव नासतना रेस्ट नासतना आमी दीस रात अशें देवाचे उतर प्रगट करना तांकां समजना पण तुमकां समजता कित्याक तुमी आयकतना 50 आनी दुसरी वळ कितें म्हणटा आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवाल्लो जावन हें तुमी आयकतना चड आनी चड देवाचें उतर तुमी आयकतना तुमी देवाक मानवाल्लीं जावन जन्मायन प्रायेन वाडलो खाली प्रायेन वाडल्यार पावना आमच्या कित्याक जेजू मरयेच्या कुसव्यान दवरल्या घडी येता न्हू 33 वर्सां पर्यंत हर एक घडी प्रायेन मात्र तो वाडोवंक ना कुडीन मात्र तो वाडोवंक ना तो सतांत तो कितें म्हणटात देवाच्या जन्मायन तो वाडिल्लो पण आमकां ही जन्माय जोडूंक आमी खाली आमच्या कुडीची वाडावळ मात्र आमी मतीन दवरून जेयल्या न्ही देखून हांवें सांगलें बेळे दिदे देह मात्र बेळे दिदे बुद्धी बेळेलिल्ला म्हणून आमच्या कन्नडा पंडितान तो मेला माती जाला म्हणलें हुच्चा कुतको म्हणून समजता देखून आमी आमच्या जिणेंतली कितलीं वर्सां खाली कुडींत मात वाडिल्ल्या अशें आमकां सुरूतावन आयकोंक मेळिल्लें नंतर बाळपणांतावन आमकां आयकोंक मेळिल्लें नंतर आमी कुडींत वाडटा आमच्या प्रायांत वाडटा आनी जायत्या वर्त्या जन्म्यान आमी वाडटे आसल्या आतां तरी आमकां देवान काकलू दाखयल्या देखून आनीकी चड आनी चड वाडटा कितलीं वर्सां म्हणल्यार तूं आनी हांव आमी नेनाव आनीक चड आनी चड प्रायांत आमी वाडटा आसतना कुडींत आमी वाडटा आसतना ह्या दैवीक जन्म्यांत वाडोवंक तुका आनी म्हाका आमकां देवान अवकाश करून दिला देखून हो अवकाश हो संदर्भ आमी होगडायनाये देखून चड आनी चड देवाचें उतर आयकून आनीक चड आनी चड जन्माय आपणावंक देवाची कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.